साळगांवा काजरेश्वर घुमटे कडेन वचपाक आशिल्ली वाट संबंधितांनी बंद केल्ल्यान थळाव्या लोकांनी पंचायतीन कागाळ दाखल केल्या उपरांत मंगळारा शिवोले मार्णा पंचायतीन त्या वाठाराची पळोवणी केली। कागाळ केल्ल्या आनी घुमटे कडेन वचपी रस्तो बंद केल्ल्या लोकांची खासा बसका घेतले अशें पंच वांगड्यान सांगले। काजरेश्वर घुमटे कडेन वचपी वाट बंद केल्ल्यान लोकांची गैरसोय जाल्ली। देवा कडेन दिवो लावपाक मेळनासलो म्हूण कागाळ केल्ल्या थळाव्या लोकांनी हो प्रश्न बेगोबेग सोडोवचो अशी मागणी केली। आमची आवय बापूय सगळी जाणटेली हांगच्यान येताली अशी येताली आनी देवाक एक उजवात लायताली ती आतां आमकां लांग मेळना। ही सगळें गेट घातल्या ब्लॉक केला आमकां बरें दिसना आनी लॉक घातला थंय ते बरें दिसना। आमी केन्नाय आमरेचे येवन हांगा देवाक पांयां पडून दिवो लायता ते आमकां लांग मेळना म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करूंक गेली की आमकां भितर वाट सोड घालता आमी तांकां एनओसी दिली म्हण तेंच्यांनी पयलीं पीओसी घालतानाच आडोवंक जाय आसलें न्हू बाबा हांगा कांय करनाका आमचो जागो तो तुमकां सोडूंक ना तेन्नाच सांगूंक जाय आसलें न्हू तेन्नाच क्लियर जातलें आसलें न्हू ते उलोवंकूच तयार ना आनी आतां गेट घातले आनी लॉक मारला तें बरें न्ही। आमकां जाणटेल्यांक जांकां आमी येवन केन्नाय पांयां पडोंक वयता आमकां त्रास जावंक जायना म्हणून आमी ल्हानाचे व्हड हांगाच जाले हांगाच खेळटात येता हांगाच आसले आमी। आमकां कंप्लेन आयिल्ली ऑन 13/4/2023 निकांत साळगांवकर एंड अदर्स तेजेर ते बरयल्या रिगार्डींग ब्लॉकेज ऑफ एक्सेस जेन्ना कॉल लेटर काडले पंचायतीन तेन्ना ओपोनंट पार्टी येवन आसली सो मागीर कॉल लेटराचे हेजेर आमी डिसिजन घेतलें सरपंच आनी बाकीचे जे 5 मेंबर्स आसले तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें की इन्स्पेक्शन फिक्स करचें अलॉंग वीथ पुलीस प्रोटेक्शन। सो तेजे प्रमाणे आमी आयज हांगासर हाजीर आहा। ओपन करून पळयलें जाल्यार हांगा सगळी दटी आहा आनी पेवर्स हांगासर चेकर टायल्स घातले पंचायतीन अशे क्लेम्स आसा फ्रॉम माय मेंबर्स सो ते म्हाका वेरीफाय करचे पडटले दॅट आय वॉज ऑल्सो नॉट अवेर सो हे फायल पंचायतीन वतले आनी काडटले।